सो जशें की तुम्ही कालच्या व्हिडिओन पळयलें न्ही, आमी घरा कडल्यान सकाळी भायर सरलेली, फातर्प्या वचून आयली, घरा कडेन वचून आयली म्हळ्यार सावड्ड्या माच्या घरा वचून आयली आणि आता आमी नेक्स्ट डेस्टिनेशनाचेर वचपाक भायर सरले। कालचो जो व्हिडिओ पळयलो पळय तुम्ही, तितून तुम्ही फातर्प्या ते टेम्पल तुमकां आमी गेल्ले ते दाखयले। काल वायणां दिवपाक गेल्ली आमी थंय, आणि आता न्ही आमी वतात मोया, आमची जी कुलदेवी आसा, म्हटल्यार मा सायडीचो जो दैवत आसा, कुलदैवत म्हणटा न्ही रे, कुलदैवत जे आसा पळय न्हू, मोया बिचोले केळबाई देवी। सो थंय वता। खूब जाणां म्हाका कमेंट करतात तुजे हे खंय कितें ते कुलदेवी खंयची, तुमचो कुलदेव खंय, कुलदेव आमचे कुलदेव मा सायडीच्या मया बिचोले केळबाई मयेकान केळबाई मयेकान। सो थंय वता आमी आता। वायणां दिवपाची आसा म्हाजी। एकदां जर अशें करून भायर सरले दिले न्ही जाल्यार हें जाता, नाजाल्यार मागीर फकत मायंडान उरतना वचपाक जाय, दिवपाक जाय, करपाक जाय न्ही। सो ताका लागून म्हटलें चल आता फातर्प्या वताच न्ही, तशीच वचून दिवन येवया। आयज हो बी नाशिल्लो, सो वचून दिवन येवया म्हटलें। सो दिले की मोकळी जाली न्ही अशें म्हणून स्ट्रेट। आता आमी फातर्प्या वचून येयली, घरा कडेन मातशें घरा वचून येयली, म्हाका फुडें मातशें 5 मिनटां, आणि आता जस्ट एक व्हिडिओ एंड केलो म्हळ्यार काल जो तुम्ही पळयलो, आनी आता मया वचपाक भायर सरलें। सो आता वतली मया बीन, आणि येता आसतना न्ही रिटर्न अशी येवची ना, त्या सायडीच्यान म्हापशा सायडीच्यान तशें डायरेक्ट आता बरें जाता न्ही बायपासाचेर, सो तशें वयतली। खंय रे नावेली न्ही, नावेली म्हटल्यार बरो बायपास मेळटा, मातशें वेर्णाच ट्रॅफिक लागता, नाजाल्यार सगळें बरें जालां ते सायडीच्यान, बरें इजी पडटा आमकां। ताका लागून आता हे फातर्प्या वचपाचें आशिल्लें आणि सावड्ड्या थोडेशें काम आशिल्लें, म्हळ्यार मा फुडें मातशें येवपाचें आशिल्लें म्हणून आमी अशें येयले। आणि कालच्या व्हिडिओन बीन तुमकां हांवें सारी लूक दाखोवन जस्ट फोटोज दाखयले न्ही, आयज तरी दाखयता तुमकां म्हाजो लूक जो आसा पळय न्हू तो पळयता, आतां दाखोवपाची ट्राय करता, दाखोवपाक मेळ्ळें जाल्यार। सो चलात तर आता आमी सद्याक खंय पावले रे, हांगा पावले धारबांदोडा खंय रे आतांच, बांडोळे पावले, बांडोळे क्रॉस केला आतांच। सो आता अशें उसगांवच्यान तशें सांखळेच्यान तशें वयतली, सांखळेच न्ही ते, हय सांखळेच्यान तशें वयतली चलून बिचोली साकून। ओके सो चलात तर या, मेळटा मागीर। हांगा कितें आशिल्लें दिसता, कित्याक लागून गाडी आडयल्या काय, टायम जो आसा पळय न्हू कितलो जालो रे, 12:30 जाली, आणि आमी अजून ऑलमोस्ट एक 7-8 किलोमिटराचेर आसा। कितें आसा दिसता 7-8 किलोमिटराचेर आसा, आनी इतलें ट्रॅफिक मेळ्ळें, आनी प्लस अशें करून गाडी आडयता आनी कितें करता, कोण सायरन वाजयत वयता न्ही रे, तेंत नाटक। सो आनीक 7-8 किलोमिटर, 8 ना 6 ते 7 किलोमिटर आसतलें, अजून आमी हांगा पावूना, बिचोले पावूना। सो चलो लेट्स गो। सो हे आमचें देवूळ जेचें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, आतां न्ही खूब पयलींच्यान चालू आसा, सो हें अंडर कन्स्ट्रक्शन आसा। सो चलात या भितर, अशी या ह्या सायडीच्यान, ह्या सायडीन या। पळय बॅग बीग घेवन लागलो वाटेक। हें देवूळ आयज मंगळार आनी आयज आमच्या देवाचो दीस, सो थोडीशी गर्दी बी आसतली, गर्दींच्यान थोडो लोक आसतलो, अशी गर्दी आसना। आमी न्ही देवळां वचून आयली, पळय फाटल्यान देवूळ दाखय रे, म्हाका मोबायल धरपाक। सो आमी देवळां वचून आयली, गाडी येता आमगे रस्तो न्ही, सो देवळांनी आमी वचून आयली। वायणां जी आसा पळय ते बी दिले, हे केळबाई देवीचें देवूळ, आनी आतां आमी मयकन्नीच्या देवळान येता वायण दिवपाक। सो मागीर वयतली घरा वचपाक, वयतली ज्योत बी देवन, घरा इन सेन्स आमच्या घरा। तर
गाडयां बसता वत लागली कसली वत गो. आयज मंगळार न्ही गर्दी म्हळ्यार अशें मंगळाराक मातशी गर्दी आसता कित्याक की गांवचोय लोक येता आनी देवाचो दीस न्ही सो सगळे कुलदेव म्हणजे जो गणेचो कुलदेव ते बी लोक प्रिफर करता मंगळाराकच. सो आमी बी आयजच पावली. प्लॅन असो नासलेलो आयजच मंगळाराकच वयतली अशें बट ओके पावली आयच्या दिसा. तर खूब लोक आसा आयज आनीक आयज न्ही मंगळाराक जर येयले न्ही देवाची आरती करता म्हळ्यार आरत जी आसता पळय ती दिता भायर करपाक. मागीर ते पिंजरीचो जप करपाचें तें आसता बट आमी लेट पावली सो अनफॉर्च्युनेटली आमकां मेळूना पिंजरीचो जप करपाक बट हें करपाक मेळ आरत करपाक बी मेळ. सो सगळें केलें आनी भायर सरले. आतां तुमी म्हणटली शूट कित्याक करूना जर तुम्ही कोणी हांगची आसा किंवा तुम्ही म्हाज्या पयलींचे व्हिडिओ पळयले न्ही तुमकां खबर आसतलें आमच्या ह्या देवूळ जे आसा पळय ह्या देवळान मातशें स्ट्रिक्ट पडटाले सगळे. सो तेका लागून हांगासर फोटोज व्हिडिओज कांयच काडपाक मेळना भितर शूट करपाक मेळना. करपाक मेळना करपाक मेळटा बट सारकें जायना. सारकी जायना न्ही बट पयलींच सांगता व्हिडिओ काडनाका फोटो काडनाका आनी जे पळय थंय आसता पळय गांवचे बीन ते बीन सांगता काडनाका म्हणून. आनी एकदां जर सांगलें काडनाका म्हणून एक फावटी न्ही हांव केन्नाच प्रिफर करना काडपाक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्यार सुद्दां हांव काडना कित्याक की बरें जायना खबर आसा न्ही काडपाक जायना म्हणून. सो तेका लागून तर काडूना हांवें आनी हांव केन्नाच काडना भितरले तुमकां जे आसा पळय चडशें शूट करून दाखयत ना हांव केन्नाच. सो आयज बी करूना हांवें. तर आतां हांगसर जालें आनी आतां हांगा वता खंय ते मयेकान्नीच्या देवळान थंय वायन दिवपाचें आसा म्हाज्या खाली वायन सो थंय वतले देवाक वायन बी दिता. आनी मुखाल्लो प्लॅन जो आसा पळय मागीर आतां खंय वचपाचें जेवपाक कितें करपाचें कशें करपाचें तें सगळें जें आसा पळय ते मुखार पळोवया प्लॅन करया कशें कितें जाता तें. आतां थंय पावतकीर जातलें. टायम कितलो जालो रे 1:36 म्हणल्यार ऑलमोस्ट 1:45 जाली. 2 जातली आमकां हांगासरच. मागीर जेवपाक जाय न्ही पळोवया म्हापशा वयतली चड करून त्याच सायडीच्यान कित्याक की आमकां आतां सावड्ड्या वयतले जाल्यार हेच रुटान वचपाक जाय बट आमी सावड्ड्या वयची ना आमी वयतली घरा आमच्या घरा. सो तेका लागून आमी तो रूट बायपास जो नवो जाला पळय त्या रुटान वचपाची. तेका लागून म्हापशा वतली थंय जेवतली बी आनी मागीर वतली. मा म्हणटाली अशी येया जेवन बीन सोमती चला म्हणून. हांवें म्हणलें ना अशें घुंवन आनी परत नाका अशें डायरेक्टली रोखडी पावता न्ही आतां अशें म्हणून. चलात तरी आमी अशें या स्ट्रेट या चल मयेकान्नीच्या देवळान. हांवें स्ट्रेट सांगला हांवें तुका. असो हांगा वता मयम लेक थंय वता. कितलीं वर्सां जालीं मयम लेक पावलेंच ना. पयलीं केन्ना तरी पावले आतां सगळें रिनोवेशन बी केल्ल्या पावलें ना 10 वर्सां मायज जाली दिसता पावूच ना. पावले देवळा कडेन. सो हें आसा आमच्या मयेकान्नीचें देवूळ. केळबा देवीसान येयले की ना स्ट्रेट ह्या रोडान अशें हें आर्क आसा आनी हो हॉल आनी हें देवूळ मयेकान्नीचें. पयलीं न्ही भटमाम हांगा रावतालो ह्या घरान आतां ना आतां दुसरे कडेन रावता. सो बरी रांगोळी बी घातल्या. लॉक ना दुखता कॅमेरा बी सगळें आसा. देवळां काळोख. बायणां बी दवरले लोकांनी म्हळ्यार आतां थंय लोक देवाक येयले न्ही तेंच काडटा देवूळ. उजवाची पण काडया असं घेऊन हां
देवळां जाली आयज दीसभर सगळे आदेशाक आनी आमी आतां जेवपाक आयल्या. सो तुमकां न्ही रेस्टॉरंटाचो एक व्यू दाखयता. हा पळयात, वळखता तुमी जाल्यार सांगात. रेस्टॉरंट सोदीत न्ही, लोकेशन मारलें आनी पावली. रेस्टॉरंटाचें नांव पयलें, लोकेशन मारलें आनी पावली. सो त्या दिसा ज्या दिसा आमी येयल्ली पळय त्या दिसा फूल आशिल्लें आनी आयज कोण ना. आमचें एक टेबल आनी फाटल्यान एक आसा आनी कोणूच ना. तर हें जें रेस्टॉरंट आसा पळय ना तें वळखलें तुमी जाल्यार बेगीन कमेंट करात. 1-2 सेकंदाचो टायम दिता. हांसता बघ असो सांगता तुमकां. हें पळय लास्ट मेदी तेन्ना लास्ट टेबलार बशिल्ले आमी न्ही रे. हें जें रेस्टॉरंट आसा पळय न्हू तें रेस्टॉरंट म्हापसा. स्टील याद जावना जाल्यार आतां हाऊस सांगता. मोरजे ज्या दिसा गेल्ली पळय आमी आमची एनिवर्सरी सेलेब्रेशन म्हणा, मिनी सेलेब्रेशन म्हणा, त्या दिसा आमी ह्याच रेस्टॉरंटात येयले. तुमकां हांवें रिव्यू बीन दिल्लो. हांवें एक्चुली न्ही रिव्यू असो दिवनाशिल्लो, बट तुमकां हांवें सांगलें की आमी कितें कितें ऑर्डर केलां आनी टेस्ट बी बरो आसा इतलेंच सांगलें हांवें. सो आयज परत त्याच रेस्टॉरंटात आयलें. खूब जाणांनी म्हाका त्या दिसा कमेंट केल्लो की ना आमकां रिव्यू सारको दिवना, तुवें स्कीप केलें मोदी हें तें. खूब जाणांनी खूब भशेन कमेंट केल्ली. सो म्हटलें आतां सारकेंच परत ह्याच रेस्टॉरंटान आमी कितें ऑर्डर केलां आनी आमकां तेजो टेस्ट कसो लागलो ते तुमकां इन डिटेल रिव्यूज आसा तो दिवया म्हटलो न्ही रे. त्या दिसा आनी स्कीप कित्याक केलें म्हटल्यार कशें आतां ऑर्डर केलें तें हांवें जें कितें येयलें तें दाखयलें तुमकां. टेस्ट बरो आशिल्लो म्हणून सांगलें, इतलेंच सांगलें. आनी तेच्या भायर मागीर खूब जाणांनी कमेंट केला तुवें सारके रिव्यू दिना. आतां कसो तो सारको रिव्यू म्हणून. सो ट्राय करता आतां सारको रिव्यू दिवपाचो. ओके, ऑर्डर केला आमी. म्हाका ऑर्डर केला आपूण कितें तूं म्हाका म्हणटालें मरे आपणाक जालें. दोळे केदे जाले पळय म्हाजे पितगीर. डीम लायट आनी फाटल्यान न्ही वत मारता सो ताका लागून ब्लर दिसता. सो आमी न्ही दोगांयनी थाली ऑर्डर केल्या. तुवें कसली थाली ऑर्डर केल्या? आनी हांवें किंगफीश. दोगांयनी आयज डिफरंट फीश, थाली सेमच. सो थाली ऑर्डर केले. लास्ट टायम जेन्ना आमी येयल्ले पळय न्हू हांगासर तेन्ना आमी चिकन वरायटीज सगळे ऑर्डर केला. आतां जस्ट नॉर्मल थाली जी आसा पळय ती ऑर्डर केल्या. बेजार येयलो चिकन करून बरें तो म्हणल्यार लायट अशें. आनी खूब जाणां मागीर कमेंट करतली तूं नॉर्था केलें आमकां सांगूना म्हणून. अशें म्हणना की ऑन द स्पॉट प्लॅनिंग जालो अशें म्हणून येवपाचें. एक्चुली म्हाजें कन्फर्म आशिल्लें की ह्या म्हयन्याच्या एंडाक किंवा नेक्स्ट मंथाच्या फेब्रुवारीच्या स्टार्टिंगाक आमी येतली म्हणून हांगा देवळान. बट आयचो दीस जो आसा पळय न्हू तो कन्फर्म नाशिल्लो. एक्चुली आमी काल मंडेचो प्लॅन केल्लो बट मंडेक पॉसिबल जालें ना यो, ताका लागून मागीर आयज येयली. एक्चुली आमी मंडेक प्लॅन केल्लो. सो हांव तुमकां सांगपाचें आशिल्लें बट अनएक्सपेक्टेड सॅटर्डेकच अशें जालें की हेका मंडेक एक काम येयलें अशें म्हणून. सो मागीर ताका लागून मागीर केन्ना कन्फर्म नाशिल्लें. मागीर काल हो म्हणपाक लागलो सांजचो 5 काय संगीतल्यान म्हाका म्हणपाक लागलो ना आमी फाल्यां या अशें म्हणून. सो मागीर या म्हटलें. आनी मेन म्हणल्यार कितें जाता जाणा तुमकां बी सांगलें 1-2 दीस पयलीं सांगपाक जाय. कामां वता एका तेका. सो ताका लागून प्रॉब्लम जाता न्ही. मागीर आसूं म्हटलें ताका लागून सांगूना न्ही रे. सांगूना म्हणटा कोणा येता म्हणून व्हरता. ओके चल आतां थाली येतकीर दाखयता तुमकां. ही म्हाजी किंगफीश थाली आनी पात्रांवाची चणाक थाली. नुस्तें फ्रेश आसतलें पळय आसा. किंगफीश ट्राय कर. बरें. सो थाली हे पळयात. आतां आपल्याक कितें जाय तितलेच प्लेटी दवरतले. नाका ते सगळे काडून भायर दवरतले. सो करी फीश करीची आसा पळय ती ट्राय करून पळोवया. लास्ट टायम बी तुवें थाली ऑर्डर केल्ली ना न्ही, बिरयानी ऑर्डर केल्ली न्ही. सो थाली भितर कितें कितें आसा दाखयता. सगळें सेमच फक्त फ्राय जे आसा पळय ते डिफरंट. एक रोटी तंदुरी रोटी दिसती न्ही. हां
तंदुरी रोटी, स्ट्रीम्ड राईस, पिकल आसा, सालाड, तांबडी कडी, शेवयाची खीर, गाळण्याची किसमूर, नेक्स्ट हांगासर तिसऱ्याचे धबधबीत, हे कितें रे वांयगी आनी मिक्स भाजी. सो हे कुल्ल्यो धबधबीत कुल्ल्याचे आनी हे हुमण. सो हे इतले सगळे थालीन आसा आनी हे म्हाजे किंगफीश. बरी आसा. आमगे ऑथेंटीक टेस्ट ना कडेचो, नॉर्मल जशें मेळटा तशें. ओके. नुस्तें न्हू मटन सांग, धबधबीत कुल्ल्याचे. ओके. सो चला तर आमी जेवन घेता कित्याक की टायम जो आसा पळय तो ऑलरेडी लेट जाल्लो आसा. 2:36 जाले. सो आमी जेवन घेता. हांगासर क्रिस्पी पळयात. क्रिस्पीचो रिव्यूज आसा पळय तो हांव दिता. रे बरें. तेल चड दिसता. म्हणल्यार न्ही क्रिस्पी ड्राय आसा, ग्रेवी ना ताका, सामकी ड्राय. वरायटीज ऑफ क्रिस्पीज खाल्या आमी न्ही, बट असा टेस्ट बरा. असं हे पळय थाली आमी ऑर्डर केली, थाली बी बरी आसा. अर्दी सोंपयली हांगासर थाली बरी आसा, क्रिस्पी बी बरी आसा. जेवन बी न्ही आमी भायर सरली आतां. परवरी आसा. सो म्हापसासान परवरी पावपाक कितलो टायम रे बाबा. भरपूर ट्रॅफिक सारकें, कित्याक की रस्ते जे आसा पळय सगळ्याक अंडर कन्स्ट्रक्शन न्ही, ताका लागून न्ही रे इतले ट्रॅफिक न्ही. बहुत परेशान हो गए हम. तो डायरेक्ट त्या सायडीच्यान गेलो. खरेंच खूब ट्रॅफिक, 3 लायनी लागल्या. पळोवया केन्ना पावता ती आतां. आतां आनी खंय वचपाचें ना आमचें, डायरेक्ट घरा. सो देखते अशें ट्रॅफिक आसलेलें केन्ना पावलें. त्या टायम बी अशें व्हडलो जालो ना, म्हणल्यार सांज जाली, कामाचे लोक अशें कांयच ना. हे पळय 4:15 जाता ते आसा, हेजेर 4:15 मागीर 4:10 जाता ते आसा. ओके चलो. आय थिंक आमी न्ही पाजरखणी पावले. पाजरखणी रे उसाचो रोस. आवाज येता न्ही ताका लागून विंडो बंद केलो. तुमकां बी बॅकग्रावंडा आवाज खूब येतलो अशें म्हणून. सो उसाचो रोस पिवपा रावल्या हांगासर हायवेर. पाजरखणी खरी रे हे सारजोरा सॉरी, पाजरखणी न्ही सारजोरा पावले. सो चायेचो टायम जालो न्ही म्हणून म्हटलें हांव उसा रोसच पिवया अशें म्हणून, च्यावान नाका म्हणून. पावणे 7 सुमार जाली आणि आम्ही आता न्ही वाटेर मागीर पावली. जस्ट एक 10-15 मिनटांनी घरा पावतली. सो त्याच्या पयलीं म्हटलं व्हिडिओ जो आसा पळय ते एंड करया. वाटेरच आयज व्हिडिओ स्टार्ट केला, वाटेरच एंड करया अशें म्हणून. सो आयच्या दिसाचे 2 व्हिडिओ जे आसा पळय ते तुमी पळयले. एक मिनिट लायट ऑन करता. आयच्या दिसाचे 2 व्हिडिओ जे आसा पळय ते तुमी पळयले न्ही. सो लॉंग जातलो व्हिडिओ अशें म्हणून हांवें व्हिडिओ जे आसा पळय ते 2 केले. होप करता दोन्ही व्हिडिओ जे आसा पळय ते तुमकां आवडले आसतले. जो तुमी काल पळयलो तो व्हिडिओ आणि जो तुमी आयज होप आतां पळयला पळय तो व्हिडिओ. जाले लॉंग ट्रॅवल जाले, ह्या पतासान त्या पता. सगळीं जाणां अशें म्हणटा न्ही की ना तूं टायमार जात्रेक पावना, तूं टायमार फेस्ताक पावना अशें म्हणून. कितले ट्रॅव्हलिंग आनी कितले टायर्ड जाता खबर आसा. खरेंच नाका जाता अशें करून साडी बी न्हेसून तर
कशेंच ना. सकाळी आता आम्ही 7:45 सुमार घरातल्यान भायर सरलेले, घरातले सगळे आटोपन बिटोपन घेऊन दोगांय. आणि आता इपय सांजची 6:30 7:45 सुमार जाली. 7 आमी आता ऑलमोस्ट घरा पावतली. तुम्ही चिंता ऑलमोस्ट 11 वरांचे ट्रॅव्हलिंग आमगेले ना रे. सगळ्याक वचून येता म्हणल्यार एकाच लागून हांव चडशे त्या सायडीच्यान पावना. आणि जेन्ना केन्ना अशें करून पावता पळय तेन्ना सगळ्याक वचून येता. मागीर आनी अशें नाका न्ही खूब टायम जालो ह्या देवळान वचूना, खूब टायम जालो थंय वचूना अशें म्हणून. सो मागीर थोडी जाणां आनी अननेसेसरीली क्वेश्चन्स करता की ना तुका आतां येवपाक जाय तेन्ना येवना येन्ना येवना. आतां खूब जाणां म्हणटले तूं त्या सायडीन गेले बोडगेश्वराक वचूं नाका म्हण बोडगेश्वराच्या देवळाक. तर पयलींच सांगता तुमी कमेंट करचे पयलीं की बोडगेश्वराच्या देवळान जो आसा पळय आमचो वचपाचो फुल्ली प्लॅन आशिल्लो. बट आयज आमचें जें देवूळ आसा पळय कुलदेव हांगा बिचोल मया केळबाय देवीचे, सो ते देवीचो आयज दीस मंगळार. सो पुजा बिजा आसा पळय ती खूब टायम जाता. ऑलमोस्ट देवळांकच 1:45 जाली. तेका लागून लेट जालो. आणि मागीर तुमकां तर खबर आसा 3 जाले म्हणटकीर खंयच जेवण कांयच मेळना, किचन सगळें बंद जाता. तेका लागून आमी जेवपाक गेली पयलीं 2:30 सुमार आमी जेवले. आनी तेच्या नंतर मागीर आमी थंयच्यान भायर सरला. इफ सपोज जर बोडगेश्वराच्या देवळान गेल्ली न्ही थंय देवाक पांय बी पडपाक हांगा आमकां म्हापशा कांयच जेवण बिवण मेळपाचें नासलें. तेका लागून आमी जेवपाक गेली आनी नॉनवेज जेवली म्हण देवळान वचूना. सो आमी भायल्यानच थंय वचून भायल्यानच पांय पडून करून येयली. फेरी बीन म्हटल्यार कांय ना, सगळो कचरो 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 करून दवरला थंय शेतांक सगळ्याक. सो ते बी सगळे पयले भायल्यान देवाक पांय पडले आनी येयली. मागीर केन्ना वता तेन्ना पळोवया अशें म्हणून. कित्याक नॉनवेज खावन हांव तर कशेंच प्रिफर करना. मागीर अशें जाता न्ही आमी देवाच्या आंगार हात घालना जावं कांय करना, बट देवा खातीर कितें उजवात फुलां कितें तरी व्हरताच न्ही. आनी देवाच्या देवळान नॉनवेज खावन पांय घालप म्हळ्यार सारकें जायना अशें म्हणून हांव वचूना, भायल्यानच पांय पडले आसूं म्हणून. सो जाले सगळे. आतां घरा कडेन पावपाक गेली खंय पावले शेळी पावली. सो चला तर ह्याच्याच वांगडा आयचो व्हिडिओ बी हांगासरूच एंड करता. आनी मेळटा तुमकां सगळ्यांक असोच आनी एक नवो इंटरेस्टिंग व्हिडिओ घेवन फाल्यां सांजचे 6 वरांचेर. तुमी म्हाजे व्हिडिओज अशेंच पळयत रावात. व्हिडिओ आवडले जाल्यार लायक शेअर कमेंट करपाक विसरू नाका. नवे आसा चॅनलाचे जाल्यार चॅनल बी सबस्क्रायब करा. चलात मेळया तुमी. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय. पात्रां. बाय बाय.